मॉर्निंग फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? बरी आहे न्हू? हांव यहाँ बरो. आयज प्लॅन म्हणल्यार आयज दीस सोपाचो काणकोण मातशें वचूं जाय म्हाका. काम जालें नाही अजून खबर, तितून वचों पडटा काणकोण. आनी अजय डॅडी येयला. डॅडी सांगता तो नुस्त्या चोवपाक गेलो दिसता. पांयवड कितें घालताय म्हणून सांगता तो. चोयता मागीर जात जाल्यार वचोन व्हिडिओ काडटलो. ओके. आनी तुमकां हांव वयर आमगे ते रूम आहाय ते दिशान दाखयता. आनी हे सोकला ना आमगेलें घर. सो बायकिंग आसताय आमगेल्यो. हे सोकला आमी रावताय. आनी एसी रूम आहाय हिंगा वयर. हिंगाय वयर रूम आहाय. आनी ती सोकला शॉपां. आनी यादान मातशें मॅसी आहा कित्या पयर पाडलो बीन अजून सिजन स्टार्ट जालो ना सारको. आनी ही चोय न्हूय ती हांवें तुमकां दाखयलो चोय ती कनेक्ट जाता मग ही चोय दाखयता तुमकां. कित्याक चल चिकोल जालो आजून निवळ कांय केलो ना ताका लागून. आनी हे चोय हें करी लिव्सा झाड चोय केदें जालो आहा तें जायत जालो आहाय. सो हिंग घरा कडेन आमकां करी लिव्स जायते मेळटाय. आनी हो चोय हो निरपणस हो चोय दाखयता तुमकां दिसपट जाल्यार एक जालो आहा वयर. पयर काडलो खंय मामीन. दिसपट जाल्यार म्हाका दिसपट ना हेचो. हो चोय निरपणस जालो आहा एक दिसपट तुमकां. आनी चोय ती न्हूय अशें आयल्यान येयला. सगळी मामीन चुट्टी बी गायलो आसली. सो एक पात आहा आमगेली भावान गेलेली. आनी ती कयाक आहा ही कयाक मुगेली. सो ही घेवन हांव केन्नाय मागीर कुल्ली बी काडूंक वयतालो हिंगा. कुल्ली बरी लागता हिंगा त्यो मड क्रॅब्स आसताय त्यो. आनी कयाक हांवें गेलेली तें मडगांव चॅम्सांक येयल्ली तेन्ना बरें पयलीं गेल्ली. सो कुल्ली बी काडूंक वयता हांव तेजेसून. ओके. आतां सगळी तें झाड बी वाडलां हेशान. सो चोया कुल्ली काडपाक चान्स मेळ्ळ्यार मागीर दाखयता तुमकां केन्नाय. ओके. तुमकां वयर घेवन वयता रूम आहाय ते दाखयता तेशान. और रूम एक आहा. सो हितून किचन बाथरूम आहा एटॅच. आनी हो आहा हितून भितर एसी आहा. सो 2 वीथ एसी आनी 2 वीथ किचन आहाय आनी 2 बेश्टे आहाय. सो टोटल 6 रूम आहाय. आनी हेचो एशान 4 आहाय ह्या वदान. ओके. आनी आमगे एशान ना सगळीं ना त्या 2 रुमाक कोण आहाय मिसता गेस्ट. आमगे एशान चड हिंदू सगळीं एशान घरां. सो हे ते हिंदू हेवूय तेंगेले हिंदू आले आनी तेवूय बीन. सो आमगे एशान एक घर येवादान आहा आनी मागीर मुखायल्यान आहाय क्रिस्तांवाली. आमगे सगळे शेजारी हिंदू. सो पयर चवथ मिस जाली म्हाका.
हेचे मागीर हिंग बसपा बी मेळटा सिजना टायमार गेस्ट बी बसून रावता हिंगा सद्या स्टार्ट जाला न्हू त्या 2 रुमाक कोण आहाय मिसता आनी हचे हो मेन रोड हे आमगेलें रेस्टॉरंट फिशां चौकला आहा सो रोमिया बार एंड रेस्टॉरंट ते रेस्टॉरंट आम चलयनाय सो कोणा दिलो आहा सो ते चलोवपा लागल्या जालें मिसता बरी वर्सां सो ते चलयताय ते एवरी सिजन येताय मागीर ते क्लोज करताय वयताय हे पाटी क्लोज केलें ना हे पाटी होंद हे दवरलो खंय तेमी आनी रूम म्हणल्यार रूम हे पाटी डॅडीन ना आनी कोणा दिलो आहाय चलोवपाक हे पाटीच दिलाय एवरी इयर तो चलयता ती मामी ती चलयताली सो तेंकोडे आज जायना म्हूण तेमी आतां कोणा दिला हे पाटी सो चड वगत रावपा बी पडटा खंय वचोंक बी मेळना भायर सरपाक आनी हचे आतां वयर पावले टॅरिसीचेर आनी हचे व्यू दाखय थिंगा हिंगसून सा वयर आनी हो चोय दर्यो दाखयता झूम करून हो जो तो दर्यो स्टेशन ही एक बोट कितें आहा थिंगा सो दर्याचो लागीं आहा आमकां हिंगा आमगे रस्त्या येवदान पडटा मातशें ओके आनी हचय माड जे हांव पयलो धाकटे आहलोले माड हे पयलो हांव टॅरिसीचेर 800 रुपया काण खातालो हिंगा आनी हचय हो चिकू आहलो तो पोर कितें व्हडलो कितें म्हणटा मामी चड हें जालो मो बँड कितें लावन चिकू लागताय तेका बरें हेका चोय न्हंय जायते काळू मागीर शेवटे तामशे बी आसा हे न्हंय आनी चोय हो मुशिंग ते सांग जाताय तेका बऱ्यो मोटेल्यो सारक्यो येदोसो आहा म्हणल्यार ओके रूम दाखोवपा मेळ्ळें म्हाका कित्याक तेंका दिलो आहा न्हू सो म्हाकाय खबर ना गेस्ट आहाय काय ना ते सो ते काम करताय तेवूय मेळ्ळें म्हाका सो चोयता मातशें हें ओके ओलो काय असो भायल्यानसून ओपन केलां आतां लायट ऑफ ऑन दिसता सो भायल्यान बटन आहा हेका तो ऑन केल्या मागीर ते भायल्यानसून ऑन जाता अदर गेस्ट कितें करताय सगळी ऑन दवरताय आनी वयताय सो भायल्यान एक स्विच केलो आहा सो मागीर तेजे हें करताय बेड मी एक कबड आहा आनी एक ड्रॉवर आहा आनी हो टॉयलेट बाथरूम विथ किचन आहाय ते न्हू ते दाखोवपा मेळना म्हाका कित्याक तितून कोण आहाय दिसता दोनी वाणी आहाय भायल्यान सो ते दाखोवपा मेळ्ळें म्हाका तो एकूच दाखयलो ओके आनी हे ते दुसरी वादन आहाय ते चोयता उदकी आहाय जाल्यार कित्याक की बी तेंको आहाय सगल्यो चोयता सगळें हांव एशान वयता आतां दुसरी कडेन चोयता ओपन आहाय काय नाही ते आहा ओपन सो हे मातशें व्हडलें आहाय रूम सो लायटी म्हाका कांय खबर ना हिंगाचें ऑन जायना कितें सिस्टम आहा ती
सो तें डॅडी को खबर हेचो हे मातशें व्हडलें आहाय हे रूम हितून स्पेस चड आहा ते मातशें धाकटें आहाय ओके लायट म्हाका कांय खबर ना तेंगे भायल्यान आनी कितें आहा जाल्यार सो बाथरूम ताळो घेतला मातसो म्हणजे त्या रोडा सायडीनूय आहा ह्या वतान थंयच्यान गाड्यो ती ह्या वतान एसी तांकां हे चारूय रुमां हे आहा हे चारूय रुमां एसी आहा सो ह्या वतान आहाय ते विथ एसी त्या वतान ते तशें आहाय सेम आहाय सो दाखोवपाक त्यान दाखयलें नाय तुमकां तेच आहाय ओके चोयता रेस्टॉरंट दाखोवपाक मेळटा जाल्यार बिजी आहा जाल्यार चोयता ना जाल्यार बिजी ना जाल्यार काडटा दिशा वचून ओके हांव वयता रेस्टॉरंटा कडेन थंयच्यान ओके हेचें हें ना हें आमगे पयलीं घर आसलें हिंगा धाकलें पयलीं सगळीं गरीब आसताय न्हू मागीर थोडें करून जाताय पयशे सगल्या कडेन सगळें पयशे आसनाय ओके सो तेंचो हें हितून पयलीं आमी रावतालीं धाकटेशें हितून एक पयलीं कांय नासलें बेश्टी हें आसलें टॅरेस नासली कांय ना बेश्टी ती पोत्री गाना आसताय चोय तेशें कोन्न तेचो आहलो आमगेलें धाकटेशें आनी हें आतां शॉप केलां आनी हें चोय हें रेस्टॉरंट हो तेंगे मेनू म्हणजे आनी हेचो हें सो आतां सद्या तेमगेना हें आहा बेकरी आहा सो आतां सद्या तेमकां कांय करूं ना कित्याक सिजन आजून स्टार्ट जालो ना न्हू सो आतां बेश्टें सो बेकरी म्हणल्यार ते हिंगा कोत्ताय बेक बी सगलें केक्स जावं बिस्किट्स आनी हेचोय हें बेकरी तेंगेलें सगलें आनी तेंगे कॉफी बी तें मशीन आहा तेंकोडे तेशें कोन्न मशिना वयली कॉफी आनी ती तुमी पिताय चोय स्टारबक्सान पिताय तेशें कोन्न सारकी भितोरांनी वचना कित्याक तेशान तितली कांय ना आनी त्या वादान बसपा मेळटा तेंगेलें थिंगा एंडा त्या वादांनी केलो आहा तेमी चिल आवट थिंगाय बसों मेळटा आनी शॉपां ते चलयताय थिंगा आनी हय खंयचे हे आमगे रुम्सांनी तें दाखयलें तांकां सगलें रेस्टॉरंट ओके ते रेस्टॉरंट चलोवपा लागले जाले जायते वर्सां आनी हय चल तर मागीर मेळटा तुमकां थिंग पांयवाड्याक बगले वचपाचो आसलें पण डॅडीगे गाडी स्टार्ट जायना खंय आतां चोयता जाय तो रेस दवर नोड खंय आनी तो किक मार खंय चोया ओके न्ही हय गाडी स्टार्ट जाली बट बंद पडटा कितें बॅटरी डावन जालें काय म्हाका खबर ना सो आमी दुसरी घेवन वयताय ही गाडी हांवें प्लसी गिफ्ट दिल्ली पयले काजो जातरी मागीर आनी प्लसी गेली गाडी एक्सेस प्लसी मिस करता आसतलें सो आतां आमी वयताय थिंग पांयवाडा जायलो हांव डॅडी म्हणपा लागलो थिंग चोयन या मू सो थिंग वचोन येताय ओके आमगे ना वालांत फुरीस सो हिंगा मागीर येतलो मागीर दाखयता तुमकां हेच्या आतां पावलाय बिचीर आगोंदा असा एंड
हिंग पयलीं पिकनीक बी येता ते थोडी न्हू जायत पिकनीक येताल्यो बसी येताल्यो सारक्यो ओके आनी आतां सगळें चेंज जालां आनी आमी गरोवपा बी वयता हे स्टेशन पयलीं आसताले आमी हेडेर गरोवपा बी देशां गेल्यार मागीर दाखयता तुमकां केन्नाय आतां सद्या वचना ही ती मांड मोहा आमगेली थिंग गरोवपा वयताले त्या एंडा त्या वादान आनी अशी सो कोण एकलें कितें नुस्त्या घेवन येता चोयता दिवपा जाल्यार ते गेले कितें घेवन येयलो तो चोया आमगे थिंगाचो तो ओ भाद्रा त्याचा बद न्हू काय ना नुसता कुल्ली आहा बरी व्हडली नुस्तें आहा म्हणजे आहा ते कडेन बरें चोयता की सांगतो दीत जाल्यार आतां नुस्तें घालता सो आतां निवळ नुस्तें आहा तेन्ना कुशीन घालता तें आमकां जाय तें घेताय आमी तितलें आनी तें नाका तें सांगलें तेका तें जायनाक न्हू तो हें सेपरेट करता सो आतांचो हें आमगे येयला गेलो शेजारी सारको व्हडो घर दाखयलो ते वोय थिंगाचोच आमगेलो शेजारी आतां वयताय घरा सो नुस्तें मेळ्ळें आमकां येयलो म्हूण पांयवडे घालूं ना आमी येयलो पांयवड्या म्हूण सो देव बरो पावलो नुस्तें मेळ्ळें आमकां तेन्ना येताले सो थिंगा गेले आतां ते घराक वताय आनी मागीर तेंगे बायलो आसताय त्यो ते इको वताय आतां आमी पावले घरा आतां नुस्त्या हिंगा सकलो आनी हें अजून जित्या लायव्ह ओके सो फ्रेश तें सारकें सो चोय हो दांतरीचो बरो आसा व्हडलो चोय हेजे 10 हाती मात धाकटो हेजी मातशी सायज कळना न्हू आयज नुस्तें बरें मेळ्ळें आमकां बरें जेवपाचें सारकें ओके आयज भायर बी आनी वचपा न्हू जेवपाक घरा कडेन जेवपाचें सकाळीं सांजेर ओके चल चल मागीर मेळटा मातशें वयता आतां मातशें वयता काणकोण ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आतां हांव काणकोण वचून येयलो आनी येता आसतना देवा फुलां हाडलीं थंयचें हें हाडलो गालंट सो देवा घायलो हिंगा ओके आनी सायबिणी एक हाडलो सायबिणी घायला थिंगा भायल्यान आनी काल कितें हाडून हांव पयर गेलो तेन्ना कितें जालें मुकोडना पयशे नासले सो पयशे नासलो म्हणल्यार काल हांव मडगांव गेलो न्हू सो मागीर थिंगासून चेंज करून येयले तो फ्रेंड दिता बट तो ना मागीर पयशे घेयना पोत्तून दिल्या पासून हें कोत्ता काण पोत्तून दिता सो तेका लागून तेका हांवें हें करूं न्हय आनी काल इन्शुरन्सा पासून तेणें दिल्ले पडलो ते थिंगा गाडयेचे सो ते दिता तेका हांव बट एशें कोन्न बारीक बारीक मागीर तो घेवपा सोदना सो आनी तो आनी हांव सगळे ल्हानपणीसून फ्रेंड सामके स्कूल टायम लायक सागोट फ्रेंड म्हळ्यार ते सामके खंयच्याय टायमार पावता म्हाका अशें करून केन्नाय जाय तेन्ना केन्नाय राती आल्या वयली 3 फोन मारल्या पासून तो येवपी मनीस सो तेशें करून ओके आनी हय आनी म्हाका मातशें वचूंक जाय शिमतरी वयता हांव आनी फुरिसा सो फुरसा पयलो वचूं जाय सो त्या फुरसा कडेन वयता हांव आयज सांजेर कित्याक थंय फूल बी हाडलो हाय मागीर दाखयता तुमकां
म्हाका ना फ्लॉसीन व्हिडिओ धाडलो हा बाबालो, सो हांव तुमकां शेअर करता. होप तुमकां लायक जाता. सो तुमचो हे आनी फ्लॉसीनय मॅसेज धाडला तुमकां. ओके. आनी हांव म्हाका टायम मेळना, सो फ्लॉसी पयलीं हेजेसून कोणा अशें कोन्न सबस्क्रायबर आहाय तांकां कमेंट बी कोत्तालें. सो फ्लॉसी सांगलें तेगे अकावंट पर्सनल अकावंट आहा तेजेसून हें कर म्हूण मॅसेज बी तुमकां. सो हेजेसून हांव चड चोवपा वचना कित्याक हांव मातसो भायर उरता बिजी हिंगा थिंगा म्हणल्यार. ओके. सो रागार जायनाका तें हें कोन्ना म्हूण मॅसेज बी. ओके. ताका सांगलें तेगे हेजेसून हें कर मॅसेज कोणा मॅसेज कोत्ता तें बीन. ओके. My family. Hello family. And the family. How are you, Kurmare? So, hi my YouTube family. कशी आहे तुम सगळी? आहे ना बरी? आणि आम्ही आहे बरी. मिस कोताय म्हाका? हांव तर कोत्ता तुमकां. सो आनीक वॉल्टर गोंया वचून सारकें हॅप्पी हा. 2 वर्सान गेलो न्हू तो. सो हॅप्पी हा. आनी Mama. कोत्ता बरो कोत्ता. ताका म्हणलोलें आतां हांव कोच्ची परस तूंच कर म्हणलें ताका यूट्यूब. ओके. सो आसतालो. सो तुम म्हाका सपोर्ट केलो तशें करून ताकाय बीन केलो म्हूण थँक्यू तुमकां. म्हाका दिसलें की तूं कोरपा ना बीन म्हूण कित्याक तेगे उलोवप चड एस जायना सारकें लायक तो. पूण आज जालें ताका आज जालो तो एक्सपर्ट. सो ताका दिल्यार बरो दिसता न्हू यूट्यूब करपाक. सो बरो उलयता सांग ताका. आनी थँक्यू तुमकां जसो म्हाका सपोर्ट केलो तशें करून ताकाय बीन सपोर्ट केलो म्हूण थँक्यू व्हेरी मच. ओके. सो आमी बीन मिस कोत्ताय ताका. आनी वॉल्स्टर गेला इस्कला आनी हांयसर विंडोचेर आहाय. बाय बाय कोत्ता वचय. कोण आहा रे थिंगा? Baba. बाबा गॉन ऑलरेडी. बाबा गॉन. जिना बीन ना थिंगा? No, Tina. नो जिना. No, Tina. नो जिना. No, Tina. सो ते म्हगे फ्रेंडागे नांव घेता. सो ते सांगता. आनी तेणें आतां फोन केलोलो वॉल्टरान कितें कोत्ताय काय म्हूण. हांवें म्हळ्यार इस्कला वचपा रेडी जाताय म्हूण सांग. आनी बाबाको मातशें उलयलो आनी मागीर दवरलो. आनी सगळें मीस कोत्ता म्हूण बाब तुका चड सारको. म्हणलें दाडा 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 कोत्ता. Mama. दाडा कोण गोवा न्हू गो नानी? नो दाडा कोण गोवा? दाडा कोण गोवा? Mama. वॉट? डोंट टच. सो हय तो उरलो तो तुमकां तो दाखयतलो. सो हांव थोडे थोडे ताका हिंगा क्लीप. आनी आमगे हिंगा कांय ना दाखोवपाचें. थोंडाय स्टार्ट जाली सारकी थोंडाय पडपा. सकाळ फुडें मोदें वत येता मोदें थोंडाय स्टार्ट जाता. वेदर सामको पाडेसो सारको. पूण मॉर्निंग टायम मातशी थोंडाय उरता हिंगा. ओके. सो हांव मुत्ता येता घराकूच. सो कितें जाय जाल्यार हांव थिंग बाबा हाडूं वयता दोना कितें हाडटा तशें करून. काल मातशें तो बरो जालो. लूज मोशन जालें आनी पोटान दुखता म्हणपाक काल इस्कला गेलो ना तो. सो आयज धाडलो ताका. कितें प्रॉब्लम जाल्यार मागीर इस्कला सांग म्हूण सांगलोलें. सो या कितें जाता तें. ओके. बाय. हेचें आतां आमी जेवपा बसलाय. आमीन बरी कडी केला. आनी हेचें जेवण मुगेलें हेचें दोडयारो आंबयेचें आनी मुत्रेचें आनी हो निरपणस. ओके. आयज शीत आनी गाबळे आनी आयज ती दोडयाऱ्याची दातर हाडलो तो. आयज नुस्त्या जेवपाचें आनी शीत तोंडां लावपाचें मुगेलें. ओके. आनी हेचें भाजलोलें सकाळीं फ्राय. आनी हेचें डॅडी तो बसलाय जेवपा आमी. सो आमी 3 जाणां आनी कोण ना. ती गेला इस्कलाक. सो आतां आमी जेयताय. या जेवपा आम जेयताय लंच हय. हेचें आतां आमगेलें जालें जेन. बरो आहलो टेस्ट सामको. न्हगे हालीं देंपरावेलें एकूच जेवणूय आमगेलें. हालीं आमकां बुफे आहा. हालीं भयणी थिंग आमगे ना सायबीण. सो हय हालीं सायबीण. आनी 2 दिसांनी न्हगे मागीर थिंग मडगांव. आनी 22 तारखेक कितें मागीर थिंगा मडगांव कितें फ्लॅट आहा मागीर. सो येयलो 2 सायबीणी मेळटा म्हाका अशें करून. आनी जेन बी जालें मुगेलें.
आनी बेश्टो बसलो भायल्यान गरम जाता भितर आनी मागीर म्हणून तेंकां फुडसा बगले येता म्हणून शिमतरी खंय वचूं जाय शिमतरी वचूं येतलो मागीर भयणी थिंगां वचूं जाय भयणी थिंगां भयणी घोव बी मेळ्ळो ना म्हाका पयर वचोन येयलो हांव भयणी थिंगां हांवें काडून ना बेश्टी आमी दुसरी खंय गेले तेन्ना मागीर तेचें भयणी थिंगां घेवसरी स्पेशल म्हूण गेलो न्ही सो आयज वयतलो मागीर दाखयतलो ओके चोय आतां मातशें भायर सरता भयणी थिंगां वचपाक मातशें आड पडलो न्हिदोन उरलो मातशें न्हिदोळ लागलो बरो दिसा न्हिदोन उरतालो मामीन उठयलो म्हाका उठना काय म्हूण ओके आनी चोय आतां हांव पावलो भयणी थिंगां घर तेंग गेलें आनी आतां वयता हांव भितर आनी चोय सायबीण तेंग गेली घर भितर आनी भयण म्हूण गेली वयर राहा खंय गेली गो तें क्लिनींग कोत थंय तें वयर आहा क्लिनींग कोत म्हूण सांग खंय पयर येवन गेलो हांव पूण आनी माय आनी हाल सारकी दाखयता तुमकां ओके ती मातशी बिजी आहाय कित्याक सायबिणी तयार करताय सायबीण न्हू हाल्या हाल सारकी जातलें लोक काडटलो सगळ्यांक दाखयतलो ओके आनी हेचो हे मगे भयणी चेडूं केल्लो अशें तूं लज दिसको तूं न्हिदलो आलो वय तें आतां यो म्हणल्यार येयना केशें काल पयर म्हाका मेळो येयलो ती आनी चोय भयण मागीर हाल सारकी दाखयता तुमकां ओके हो मगे भयणी घोव आनी ही माय ओके चोय आनी दोग जाण चेडूं आहाय तेंगेली ती मडगांव आहाय सो ते थिंग कॉलेजी वयताय तोच ती फ्लॅटार जाय थिंगासून वयताय हाल येवपा ती न्हय रे हाल हय हाल सायबिणी येता खंय ती मागीर हाल मागीर सगळ्यांक दाखयता तुमकां बराबर आनी आतां आमी च्या पिताय न्हूचो हलवा हलवांचो चावडे येयलो हां बीग मिश्रा हय चावडेरसून हाडलो हय बीग मिश्रा हय बरो आहा हापा बरो लागता हापा ओके आतां हांव पिता चाव मागीर मेळटा आनी चोय आतां आमी येयलोली मोळार आनी अंकल आनी चोय ही दोगांय आनी चोय ते लिखता तेका लॉस दिसता हांव लागतलो सो ती टिचर आनी तेन म्हाका बी शिकयल्लें ओके इस्कला आसतना आनी हो चोय पेटा आहा तेंगे गेलो बरो हेगे नांव हूंय स्कुबी डू अजय रे आनी माजर आहा हूंय माजर खंयच्यान धांवलो तेंगेलें खबर ना ओके अच्छा आतां हांव पावला आमगे इगोजी कडेन थंय मातसो काळोख जालो म्हाका आमगे इगोज रातीन ओके आनी हांव वयता शिमतरी येवपा मातसो वगत जालो म्हाका आयज येवपा जाल्लें मुखार मामी वयता चलो ओके आनी काळोख जालो मातसो येता म्हणल्यार ते हांव 1-2-3 गेल्लो सो मातशें बसता म्हणल्यार टायम जालो कित्याक आयज वचों जाय आसलो म्हाका हांवें हाडलो न्हू फुलां सो हाल मागीर पोत्तून बिजी सो तेका लागून प्रे कोत्ताय आनी मागीर मेळटा तुमकां तोंड मातशें वाडलो आहा हिंगा सो मागीर तें क्लीन कोत्ताय कोण आनी ते दिसा हिंगा हें बरें न्हेसयताय फोंड न्हेसयताय ते सगळ्यांक एकू भाशेन न्हेसयताय सगळ्यांक एकू भाशेन न्हेसयताय सो कोणा डिफरंटान आनी ते फोंड न्हेसयताय तेन्ना ते कोणा आपणा जाय ते हुशेन दिवपाचें कितें पण पयलीं कितें जातालें कोण आपणा कोण आहाय तेंगेले फोंड न्हेसयताले न्हू ते मागीर वद्दां कोण नाय चोय तेंगे बाबड्या तशें उरताले सो तेंका कोण 2-2 फूल बी घालतालो अशें कोण कोणाक कोण नाय तेंकां सो आतां कितें केलां आमी फादरान तुमी
कमिटी आहाय तेमी सो सगळ्यान एकू भाशेन न्हेसोवपा मो आनी कोणा फुशा तेम कितें दिवपाचें सगळें दिताय लोक आपणा खुशेन कितें आनी मागीर सगळें एक भाशेन न्हेसयताय तुमकां फोटो दाखयता मागीर काडलो लास्ट इयराचो सो मुको आहा तो आनी दाखयता तुमकां आतां घालतलो सो हेचो अशें करून लास्ट इयर न्हेसयल्ली आनी शुटींग काडलें ड्रोनाचेर आनी प्रेयर करून जालें आमगेलें सो आतां म्हणटाय हांगा वाला फुटसा कडेन ओके ही दोगांय येयल्लीं आनी मामी येयल्ली आनी हांव प्रेयर करून जालें वयताय आतां ओके मागीर वाला फुटसाको गेलें म्हणटरी दाखयता तुमकां आनी हें ना स्कूल आमगेलें सो 10th पासून आहा सो हांव हिंगा शिकलेलो म्हणजे इगोजी सायडीन आहा आमगेलें सो आमकां थिंग आमगे घरा कडसून लायक 5 मिनट बी लागताय चलोन येवपाक आनी ते सायडीन आहा भितर इगोजी कडेन जे आतां पावलीं हिंगा वाला फुटसा कडेन सो सकाळीं तुका हांवें दाखयलो न्हू गेट ओपन आसता हिंगा लेट पासून येवपा जाता बट मागीर वयता तेन्ना बंद करून वचपाची गेट ओके आनी पाव लायता वाट लायता आनी हेचो हिंग वाट लावपाच्यो कोणा वाट लावपा जाय तेमी सो आनी होचें फुरीस हें बरें बांदून काडलां आतां हेस्त बी जाता हिंगा कितले तारखे जाता कितें तेजी स्टोरी आहा फुरसाची सो हांव तुमकां केन्नाय सांगतलो हेज तो मिलाग्री फुरीस जायते मिलाग्री जाता हिंगा पूण लादीन बी कोत्ताय मागीर आपणाक हें जालें म्हणटरी ओके सो आतां आमी कोत्ताय प्रेयर कोत्ताय आनी हांव मागीर घरा येतरी मेळटा तुमकां ओके सो आतां हांव पावलो घरा ओके रातीन दाखयता तुमकां शॉप थंय गेलें सो काम चलता हें शॉप रेडी आहा थंय गेलें हें आनी कोणालें आनी हेचो हें एक पेंट कोत्ताय ते काम चलता हे अंदर थोड़ा निकालने का था आनी शॉपां भितर थंय गेले कश्मीरी ते फॉरेनर घेताय चड अशें लायक जायते अशें करून वो आहल्यार जालें आमगे आतां एक 6 वर्सां माहीत जालें आसतलीं वो आहा आमगेलो शॉप पालो तो एवरी येता कश्मीरासून मागीर हें बी घेवन येता आमकां एप्पल बी हाडिता केन्नाय म्हळ्यार एवरी टायम येचो तेन्ना हाडिता आनी ही घोडायली न्हू ही बरी आवाज येता ओके आनी ह्याच सद्या गॅस्ट नाय न्हू कोण ताका लागून मुगेला कान आजून जालो ना सारको बरो ताजो मोठ जाल्लो कोण घासमाल काय खबर ना म्हाका फ्लायटा सो एशियन ऑपोजीट सायडीन एका सो हें आहा तें आमगेलें हे वदन आनी तो हेजो रेस्टॉरंटाचो थिंगा ओके हेचो हें दुसरी शॉप सो तेगे गेस्ट आहले भितर सो आतां हांव भितर वयता सो आतां गेस्ट गेले तेगे हेचो तेंगे तेक तेकून इसकून आहाय स्टोन्स बी आहाय तेंगेले आमगे गोंयकारान चोयला आसतलें जायत जाणांनी अशें करून जायत को आसताय तेंगे शॉपां अशें करून हेजेर ते सगळे देव बी आहाय तेंगेले आमगे हिंदू भावाले आनी हेचो इथे बॉल आहा ते मेडिसीन लायक तेका उजार जाता ते घेताय तेंगेले लायक हे फॉरेनर आसताय तीं घेताय जायते अशें करून शॉपांची तेगे व्हडले आहा तेगे मातशें धाकट्या लुकट बी आहाय तेंगेली हेचो थंडे बी एका थंडाये बी घालपाची का ना थोडा
आनी हेचो हें मातशें एक गुणापा लायला सो तुमकां लागून आवाज करून चलो ये मेडिसिन के लिए ये होता है ना मेडिटेशन के लिए हाँ योगा भी है वहीं दे तक लागून मेडिटेशन जो करता है उसको लगता है। अच्छा स्टोन्स भी आए तेंगे ले जाए स्टोन है 7 चक्र स्टोन। स्टोन्स भी आए तेंकडे गेस्टा लायक जाता तेंगे अशें करून जायते आयटम आनी शॉल बीन तेंगेली सगळी ओके अच्छा तेगे काडलें आतां आनी हय मागीर मेळटा तुमकां ओके म्हणून हेचो नांवान बी येयलो ओके आनी एक सांगपाचें रावलें तुमकां हेचो हें गायलो हाय न्हू सो हे डोर गायलाय सो सकाळीं सांगपाचें रावलें तुमकां सो हे ग्लासीस गायले आनी वयर गायले थिंगा कित्याक पावसान आख्खें उदक मारता नाल्यार वादळ मारता आख्खो वाऱ्याचे सगळो पावस भितर येता पयलीं आमी जोड बांदतालीं सो मारतना जोड बांदतालीं मागीर मामी ती बांदतालीं आतां तेंको जायना ती मातशें जालाय न्हू जाणटी जावलाय न्हू सो तेंको जायना सो तेका लागून डॅडीन मागीर सोमतें हेंगान घेयलें हिंगा त्या आरशांनी हे थिंग घालूं नाय ती त्या वदान सोन बांदताय आख्खे त्रास जाताले सो कलायचो हे होणसो हिंगसोन तें आख्खें थिंग वयर म्हणल्यार बांदतालीं मागीर चुट्टां आनी सगळें प्लास्टीक बी घालूं पडटालें ते त्रास जाताय न्हू चड आनी ना जाल्यार तें उदक मारता भितर सो ते ग्लास घालून मातशें बरें पडलें बांदपाक टेंशन ना हांव मुगे व्लॉग हिंगा काबार कोता होप तुमकां लायक जाला आसतलो आनी थँक्यू तुमकां वतून तुमकां ओके शेअर कोतें लायक जाता मग ओके सो देव बरें कर तुमकां सगल्या आनी अशें परी कमेंट कराय लायक कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी शेअर कराय ओके